टोटल आयज विड्रॉवलाचो डे आसलो इन मोरमुगांव तालुका आमचे जनरल इलेक्शन टू विलेज पंचायत 2022. आयज विड्रॉवलाक टोटल 28 विड्रॉ जाली. टोटल आमकां नॉमिनेशन रिसीव जालेली 283. आफ्टर स्क्रुटनी आमकां टोटल आफ्टर स्क्रुटनी आनी हे करून टोटल 248 कॅन्डिडेट्स वॅलिडली नॉमिनेटेड कॅन्डिडेट्स आसलेले 248. आनी आयज विड्रॉवल 28 जाणांनी विड्रॉ केले आपले कॅन्डिडेचर. सो टोटल आतां कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट्स इन द फ्री आहा टोटल 220 कॅन्डिडेट्स ओवरऑल इन 7 विलेज पंचायत ऑफ मोरमुगांव. खंयच्या वॉर्डान हायेस्ट नंबर पार्टिसिपंट आहा आनी खंयच्या वॉर्डान एकदम लोवस्ट आहा अशें कितें? हायेस्ट सांकवाळ विलेज पंचायतीन टोटल 59 कॅन्डिडेट्स आहा आनी लोवस्ट चिकोलना बोगमालो विलेज पंचायत. आता हेचो विड्रॉ कोण केलें अनपोज कोण अनपोज बी कोण आयला? कोर्तालीम विलेज पंचायतीचे वॉर्ड नंबर 4 आसून एक टोटल दोन कॅन्डिडेट्स फॉर्मा भरलेली. तितून एकल्या कॅन्डिडेटान आयज विड्रॉ केले. सो ते कारणान तो एकलो जो आसलो कॅन्डिडेट तो ही इज डिक्लेअर्ड एज इलेक्टेड अनअपोज. मॅन्युअल पॅट्रिसियो फ्रांसिस्को सिल्वा. त्याचो वॉर्ड नंबर? वॉर्ड नंबर 4.